कला अकादमीच्या अ गट नाट्य सर्तीचो निकाल तयार जावच्या पयलीं आपले नाटकाक पयले इनाम मेळचे ह्या आशेन दर एका परीक्षकाक 50,000 रुपयाची लाच आणि सोऱ्याच्या बाटलेचे हायस दाखोवन एका नाटककारान निकाल बदलपाचो यत्न केल्याची धक्कोदायक घडणूक उक्ताडार आयल्या. पळयात पुराय बातमी. दर वर्सा कला अकादमी अ गट नाट्य सर्तीचे आयोजन करतात आणि ह्या नाट्य सर्तीचो निकाल येवच्या पयलीं संबंधित परीक्षकांक हायस दाखोवन नाटकाचो निकाल बदलपाचो यत्न करताले अशी वावडी पातळिल्ली. मात अंदूच्या वर्साक अशीच एक घडणूक उक्ताडार आयला. एका नाटककारान कला अकादमीच्या अ गट नाट्य सर्तीचो निकाल तयार जावच्या पयलीं आपल्या नाटकाक पयले इनाम मेळचे ह्या आशेन दर एका परीक्षकाक 50,000 रुपयाची लाच आणि सोऱ्याचे बाटलेचो हायस दाखोवन निकाल बदलपाचो यत्न केलो. ह्या हायसाक परीक्षक बळी पडूंक ना. परीक्षकांनी खर विरोध केल्ल्यान संबंधितान तांचे कडेन वाद करपाचो यत्न केलो. ह्या घडणुकीची म्हायती सुत्रा कडल्यान मेळ्ळ्या उपरांत गोमंतकान अ गट नाट्य सर्तीचे संबंधित परीक्षक नंदू सावंत हांचे कडेन संपर्क केल्या उपरांत पुराय घडणुकीची म्हायती दिली. कला अकादमी अ गट नाट्य सर्तीच्या परीक्षकान अशी दिली म्हायती. अ गट नाट्य सर्तीचो निमण्या नाटका उपरांत परीक्षक निकाल तयार करपाक बसले तेन्ना कला अकादमीचो प्रोग्राम डेव्हलपमेंट ऑफिसर प्रदीप गांवकरान ताका भेट म्हणून सोऱ्याची बाटली हाडली. मात ही बाटली परीक्षकांनी न्हयकारली. कला अकादमी नाट्य वेवस्थापक म्हूण काम करपी सुशांत नायक हांणी सर्ती सादर केल्ल्या कार्मेलीन नाटकाक पयलो इनाम दिवचो असो आग्रह प्रदीप गांवकरान परीक्षकाच्या मुखार करपाक लागलो. मात हे नाटक इनाम मेळपा सारकें नाशिल्लें देखून परीक्षकांनी खर विरोध केलो. तशेंच निकाल जाहीर करच्या पयलीं निकाल आपल्या कडेन दिवचो असो तांणी हट्ट धरलो. कला अकादमी निकालाची प्रक्रिया अशीच जाता अशें ताचें म्हणणें आशिल्लें. उपरांत प्रदीप गांवकरान सुशांत नायकाक संपर्क केलो. फोन स्पिकराचेर दवरून नाटकाक पयले इनाम दिल्यार दर एका परीक्षकाच्या बँक खात्यांत 50,000 रुपया जमा करतलो अशी लाच नाटककार सुशांत नायकान परीक्षकांक दिवपाचो यत्न केलो. ह्या सगळ्याक बेजारून परीक्षकांनी निकाल दुसऱ्या दिसा काडपाचो निर्णय घेतलो. दुसरे दिसा परीक्षकांनी निमणो निकाल तयार केलो. उपरांत निमणो निकाल महाराष्ट्राचे सांस्कृतीक वेव्हार आनी कला संचालनालयाक सादर केलो. तेन्ना तांणी गोंयांत घडिल्ली सगळी घडणूक संचालनालयाचे अधिकारी विभीषण चावरे हांच्या कानार घातली. ह्या दुर्दैवी घडणुकाचो चावरे हांकां धक्को बसलो. उपरांत कला अकादमीच्या अध्यक्षा कडेन संपर्क करून ह्या घडणुकीचेर खर कारवाय करची अशी मागणी केली. सध्या हो बॉल आतां कला अकादमीच्या कोर्टात आसा. मजगतीं सध्या हो विशयाचेर संबंदीत दोग परीक्षका कडेन उलोवप जाला. तिसऱ्या परीक्षका कडेन उलोवप केले उपरांत हाचेर खर कारवाय करतले अशें आश्वासन कला अकादमीचे उपाध्यक्ष प्रवीण गांवकरान दिलें. मराठी अ गट राज्य नाट्य स्पर्धेच्या निमतान कला अकादमीन ज्या तरेन निकाला संदर्भान जे कितें घडलें तो अत्यंत दुर्दैवी म्हणटा तसो प्रकार आसा. म्हणजे लोक पयलीं आर्टिस्ट म्हणटाले कला अकादमी ऑर्गनायझर जरी आसली तरी सेटींग करता, विशिश्ट लोकां खातीर ती काम करता, तांकां बक्षिसां कशी मेळटली हें पळयता अशें आर्टिस्ट म्हणटाले. पण तें खरें दिसनासलें खुबदां. म्हणजे अनेकदां कितें जालां की राज्य नाट्य स्पर्धेन जेका बक्षिसां मेळात प्रत्येक फाटी ती बक्षिसां फावा त्या नाटकाक मेळा अशें ना. पण अशें दिसतालें की चला निदान त्याच्या भितरल्या पयल्या 5 भितरल्या नाटकाक मेळ्ळा. आनी त्या तरेन कोणाक खुबशें अशें वायट दिसनासलें. सुरवातीचे 1-2 म्हयने आर्टिस्टांक जरी दिसलें की अरे आपल्या नाटकाक प्रायज मेळोंक ना, तरी फुडल्या वर्सा नव्या उमेदीन आर्टिस्ट तयार जाताले की चला परत स्पर्धेन भाग घेवया आमी, परती ट्राय करुया, परती स्पर्धा आमी गाजोवया, हें सगळें आसलें. पण ज्या तरेन आतां खुद्द नाटकाच्या परीक्षकान सांगलां की कशा प्रकारे तांकां अमक्याच नाटकाक
बक्षीस मेळपाक जाय म्हणून तेंचेर दबाव घातलो. ऑफकोर्स तेंच्यांनी तो मानूंक ना ही वेगळी गजाल, पण घातलो तर अशें जावं शकता की असो दबाव पयलीं पासून हे घालीत येयल्या. हें जें लोकांक दिसतालें, कलाकारांक दिसतालें, हें तेंच्यांनी आतां सिद्धच केलां, तें सिद्धच जालां. तर आतां ह्या स्पर्धेचेर विश्वास कोण म्हणून दवरतलो? आनी ही स्पर्धा खरें म्हणजे आयोजीत करता महाराष्ट्रांतली महाराष्ट्र शासन, महाराष्ट्राचे सांस्कृतीक कार्य कला मंडळ ही संस्था आयोजीत करता. दुसऱ्या खंयच्या तरी राज्यान ह्या स्पर्धेचें केंद्र हरशीं आसना, पण गोवा ताका अपवाद आसा. गोंयान मराठी नाटकां खूब जातात आनी बरी जातात हें तांकां खबर आसा, म्हणून तेंच्यांनी उदार मतान गोवा हें केंद्र दवरलां. पण आतां हें अशें जाता, हें सिद्ध जाल्या बरोबर ते कदाचित हें केंद्र रद्द करूय शकता. हेचें नुकसान कोणाक जातलें? हेचें नुकसान गोंयच्या कलाकारांकच जातलें. अर्थात ही स्पर्धा आसा आनी ही स्पर्धा चल्ल्या म्हणून गोंयचेच कलाकार नाटक करता अशें ना. ते आपली कला अभिव्यक्त करपाक, आपल्या भितर जें कितें आसा तें सांगपाक करता. नाजाल्यार ब गट किंवा कोंकणी राज्य नाट्य स्पर्धा हांकांय इतको प्रतिसाद मेळचो नासलो. पण आमी खुबदां म्हणटात की, किंवा हे आपले राजकारणी खुबदां म्हणटा की आमी अश्यो स्पर्धा आयोजीत करून कलाकारांक उत्तेजन दिता, प्रोत्साहन दिता. पण खरें जर पळोवंक गेलें जाल्यार फक्त ते जागो दितात आनी बक्षिसां दितात. 1-2 म्हयने रिहर्सल करप, सातत्यान तेज्या खातीर काम करप, तेज्या खातीर पयशे मोडप. जवळ जवळ स्पर्धेच्या काळान 700 ते 800 नाट्य कलाकार हेतून इन्वॉल्व जाल्ले आसता. ह्या सगळ्यांचे कश्ट थंय आसतात. ह्या सगळ्या कश्टांची किंमत कितें तर ते राजकारणी सांगतात की आमी तांकां जागो दिता. ही अशें नासता की कलाकार स्वता करतात ते, आनी तांकां एक ह्या जागेची एक अपुरबाय आसा, अप्रूप आसा त्या जागे बद्दल, तितकेच तेंचे. पण खरे कश्ट कलाकारांचेच. ह्या सगळ्या कश्टांच्या, कलाकारांच्या कश्टाची ही फकाणां केली अशी, असो तेजो अर्थ जायना. असोच तेजो अर्थ आसा. तर म्हाका दिसता कला अकादमी, फक्त कला अकादमीच न्हू, की गोंयच्या सांस्कृतीक मळाचेर काम करपी शासनाच्यो जितक्यो संस्था आसा त्या सगळ्या संस्थांनी परतें राजकारण्यांनी, म्हणजे त्या संबंदीत राजकारण्यांनी तेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. कला अकादमी जालीच, आर्ट अँड कल्चर, ESG जी फक्त फिल्मा संबंदी पळयतात, ती एक तर व्हडलें संस्थान जालां. तें व्हडलें संस्थान जालां. थंय कलाकारांक गोंयच्या अजिबातच थंय जागो ना, वावच ना, अशी थंय परिस्थिती आसा. तर हें सगळें गोंयच्या कलाकारा खातीर, गोंयच्या आर्टिस्टा खातीर परती जागा मेळटली, निर्भेळ बरी जागा मेळटली, एक निकोप वातावरण तयार जातलें. हेच्या खातीर काम करपाची गरज आसा. तेतूर कलाकारांनी स्वता तशें आपलें योगदान दिवंक जाय, त्या दृश्टीन प्रयत्न करपाक जाय, आनी शासनाच्या स्तराचेरूय तशें काम जावंक जाय अशें म्हाका दिसता. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV.